हांवें 30 तारीख पर्यंत लास्ट डेट दिल्लो सगळ्यांक 40 दीस पयलीं. आतां न्ही की हांवें पयर सांगलां आनी बंद करूं ना, सगळ्यांक सांगलेलें हांवें. बाकीचे सगळे एजन्सींनी हांव म्हणलें तेंच्यांनी काम कोणाचें आतां चालू ना. हांव काल पयर सांग रातचे रावंड म्हाका कोणाचेंच काम चालू ना. तेंचें आतां फक्त रिस्टेट करपाचें. आतां तेंची सांजची हांवें 5 मिटींग दवरल्या कोणा तेंच्या सगळ्या कंपनीची. जाल्यार स्मार्ट सिटीवाले पयर रातचो म्हाका 12 सुमार फोन आयलो हांगा कोणाचो की हांगा फुटपाथ फोडटा म्हणून. हांवें पळयत जाल्यार तेंचे कडेन परमिशन मागलें. ते म्हाका कलेक्टराचें परमिशन दाखयता. हांवें तेंकां स्पेसिफीक तुमकां बालभवनाच्या ओपोजीट फुटपाथ फोडपाक परमिशन आसा काय ना तें विचारलें. तेंचे कडेन तें परमिशन ना. आतां आमी कोणा कडेन आमकां एजन्सी अप्लाय करता तेन्ना आमी तेंचे कडेन प्लॅन घेता. बाबा तूं खंयच्या खंयच्या एरियेक फोडटलो, कितके मिटर फोडटलो, खंयच्यान खंय पॉयंट, सगळो प्लॅन घेता. प्लॅन करून आमचो इंजिनियर वेरीफाय करता खरेंच बाबा हांकां हांगा दिवपाचें काय ना, बाबा खंय दिवपाचें जाल्यार सायडीक दिवपाचें, अशें करून आमी ठरोवन तेंकां परमिशन दिता. तेंची सॅक्युरिटी डिपॉजीट घेता आमी. सॅक्युरिटी डिपॉजीट ह्याच खातीर की फाल्यां रिस्टेट सारकें जालें जाल्यार आमी त्या पयशान आमी रिस्टेट करतले म्हणून. त्या रिस्टेट आमी सारकें जाल्या काय चॅक करून मागीर ती सॅक्युरिटी परत दिता. तेंकांय भंय आसता की आमची तेंची 1 कोटी कोणाची 70 लाख 50 लाख व्हडलो अमाउंट आमचे कडेन आसता तेंय सारकें काम करता. वेरेज आतां हेंची स्मार्ट सिटीचे आमचे कडेन कांयच, आमचे कडल्यान तेंचें रिटर्न परमिशन तेंकां कांय ना. आमचे कडेन तेंच्यांनी कितें आमकां तेंच्यांनी कसलो प्लॅन दिवं ना आमी रिस्टेट कसो करतलो तो, खंय खंय फुटतलो तेचो प्लॅन ना. ही फुटपाथ आज नवी फुटपाथ ही पळया तुमी कशी फोडून उडयल्या. आज सकाळीं ती फुटपाथ कामपाराची तूं मिरामार मेन फुटपाथ तेंच्यांनी पयर फोडल्या अशीच रातची. तेजे टायर्स दवरले. आज सकाळीं कोण मॉर्नींग जॉगींग करता आसतना तेजो तो टायर ताका खबर ना, तो सदच्या भशेन थंय धांवपाक गेलो तेजो पांय ट्विस्ट जाल्लो आसा. तो सकाळच्यान म्हाका शाणपण हांगता लोकांची उतरां हांवें खावपाची आनी हेंच्यांनी थंय पयसो थंय बसून पयसो करपाचो. ह्या स्मार्ट सिटीवाल्यांचे हेंचे चड जाला. आतां लोकांक हे लोकांकूय भिना, हे कोणाकूच भिना, हे फक्त पयशे करूंक उठल्या. आनी हांकां हांव विजिलन्सान व्हरून दाखयतलो म्हणजे दाखयतलो. हांकां उगी रावपाचो ना. हो चौधरी हो रस्त्यार येवन कांय पळयना, पूण थंय ऑफिसान बसून हांकां ऑर्डरी सोडटा. हो हेका येता तेणे मॅनेजराक काल पयर रातची पुलीस हाडून हांवें काम बंद तेन्ना ताका भितर उडोवपाक जातलो. तो म्हाका रिक्वेस्ट केल्लो, ताका सोडलो हांवें. आतां तो म्हाका सांगता चौधरीन सांगला काय मेयर बेर अमको कुछ नाही लागता म्हणून. हेका मेयर कुछ नाही लागता, हेका कितें तें हांव दाखयता सारकें. ट्रकान घालून ट्रकान ट्रक बरें हांवें सामान खोरी कुदळ सगळीं हेंची जप्त केल्ली आसा. कमिश्नर एक आय एस ऑफिसर हें आतां पणजेन कोण चलयता? आय एस ऑफिसर लॉबीच पणजे चलयता. हांकां लोकांचें पडलें अशें दिसता की हांकां लोकांचें पडलेलें ना. लोकांचें पडलेलें आसलें जाल्यार मेयर सांगता 30 तारखेक बंद, तेंय 30 तारखेक बंद करपाचें. हांव कितें म्हाजो पर्सनल इंटरेस्ट बंद करना, कितें म्हाका रिस्टेट करपाक टायम जाय. गोंयचो पावस केन्नाय स्टार्ट जावंक शकता. गोंयचो पावस कितें जुनानूच अमकेच तारखेक जातलो न्ही? गोंयचो पावस 15 तारखेक मेचे स्टार्ट जावंक शकता आनी केन्ना. फाल्यां पणजे बुडले कितें जाल्यार लोक आमकां विचारतले हांकां कोण फोन करना. सकाळ फुडें रातचे फोन आमकां करता. कमिश्नराक कोण एक फोन करना, कलेक्टराक कोण एक फोन करना, ना तो चौधरीक फोन करना. कोण लोक फोन करता आमकां, आमच्या कावन्सिलरांक फोन करता आमकां, म्हाका फोन करता. तेन्ना म्हाजी ड्युटी आहे लोकां खातीर. हांव हें काम बंद उडयलां, हांवें लोकां खातीर हांवें हें काम हांकां चालू करून दिवपाचो ना. तर करना हांव म्हाजे मनीस घालून हांव हें करता. म्हाजी तितकी कॅपेसिटी आसा, म्हाजे कडेन तितकी कॅपेसिटी आसा. ते जर तर इस्टेट हें करना फोडला तें अर्धवट दवरता, हांव तें करून दाखयतलो. म्हाका पुरो 2 दीस पुरो, हांव 2 दिसान हें करून घेता. हांवें आतां सामान व्हेला तें आतां कलेक्टर ऑर्डर दाखयता. हांवें तेंच्या परत इंजिनियरांक ते आफयलें तो येना. तो चौधरी कोणाकूच धाडना. चौधरीन पणजेच्या लोकांक ग्रांटेड धरल्या, ह्या स्मार्ट सिटीवाल्यांनी लोकांक ग्रांटेड धरल्या. आतां टायम आयला लोकांनी हांकां जज करपाचे. हे पयशा खातीर खंयच्या लेवलाचेर पावता ते? हांकां सिटीचें पडलेलें ना. हे जाय तशी सिटी फोडून तोडून हेंच्यांनी काबार केल्ली आसा. तुमी पयलीं आसा लोक सगळे जाण आमकां फोन करता. लोक म्हणटा कितें चल्लां काय म्हणून पणजेन. आमची सिटी 97 प्लेसाचेर आसली स्मार्ट सिटीचें काम स्टार्ट जावच्या पयलीं. आज आमची सिटीचें पोजिशन पावलां 357 प्लेसीचेर. 357 प्लेसीर पाव म्हणजे आमची सिटी अशी वयर येवंक जातली. जेन्ना तुमी 1000 कोटी मोडून स्मार्ट सिटीक पयशे करता, लोकांचे पयशे वापरता, तेन्ना सिटी 97 प्लेसाचेर सांग 50 प्लेसाचेर 48 प्लेसाचेर पावूंक जाय आसली. वेरेज आमची सिटी पावल्या 357 प्लेसाचेर. आमी इंदोर गेले, इंदोर सिटी नंबर 1 आसली स्मार्ट सिटीन, ती आजुनूय नंबर 1 आसा. तेंच्यांनी मेनटेन केला आपलो रँकींग. जाल्यार हांगा आमी पळय 1000 कोटी म्हणना मोडच्या पयली 97 प्लेसाचेर 1000 कोटी मोडटकच आमची परिस्थिती पळय 357 प्लेसीचेर आसा. म्हाका लागता तेचो सीईओ मेन इन्चार्ज. म्हाका तें आनी कोण लागना. म्हाका सीईओ लागता. तो सीईओ म्हाका आज पासून म्हाजे कडेन म्हाका रिप्लाय करना जाल्यार म्हाजे कडेन तो फोनार उलयता ना, म्हाका तो मेळना. हो सीईओ म्हणटा मेयर कोण हेका म्हणटा. मेयर का तो लॅटर केलो मेयर का म्हयने चिट्टी आयसर डस्टबीन मेळटालो म्हणटा तो. आतां ताका सांग, हांव ताका चॅलेंज करता, तूं म्हाका एक काम चालू करून दाखय म्हणटा ताका. हांव सांगता तुका लोकांचें पडलां काय ना तें पळोवंक जाय, काय तूं तुजें पडलां तें म्हाका पळोवंक जाय. लोकांक म्हाका दाखोवंक जाय.